हरसिल्लें जावं देवाच्या नामोगाच्या भावन आनी भयणीनो, क्रिस्मसाच्या संभ्रमाच्या उमरार आमी आसा. क्रिस्मस सगळ्यांकी संतोश दिवचें तशिल्लें फेस्त जावन आसा. भुरग्यांक, युवा जनांक, वडिलांक, खाली क्रिस्तांव समुदायाक मात्र न्ही, एका रितीन सगळ्या संवसाराक म्हणल्यार बरी संतोश दिवचें तसलें फेस्त. बायलांनी ह्या संतोशा संभ्रमाक जायतीं कारणां दिसता जावं पुरो. नेकेत्रां, वीज दिवे, गर्दनाचे गोटे, कुसवार, नवी मुस्तायकी आनी दुसरी साबार कारणां. पूण हें बायलें एक एक सरल आमी सोलनो भितर तिरल म्हणटा त्या तिरलाक आमी पावतना आमच्या संतोशाचें नीस कारण कितें म्हूण आमकां समजता तें जावन आसा आमच्या सोडोनदाराचो जल्म. सैमान देव तो जावन आसलो तरी आपली सगळी ती देवपणाची महिमा ती सरगार सांडून एका किरकोळ दासाचें रूप घेवन, गुलामाचें रूप घेवन तो आमचे मदें आयलो. मोगाचेनो आदाम सांगता सगळ्या मनशाकूळ पातकाक बाली जाल्ल्या त्या दिसा तावन मनशाकुळाची एक आशा जावन आशिल्ली. आमकां सोडयतलो कोण ह्या पातकाच्या नियमांतलो. आमकां देवा ती राजी करता तो कोण. आमकां देवाच्या सत्संबंदांत हाडचेच आसलो कोण. आदामाच्या त्या पोडण्या वेळारच देवान सोडोनदारा बसयलो आनी नेमलेलो काल पावतस तो देवाचो पूत जेजू आमकां मरयेच्या उदारी गर्भ सांबाळून आमचे मदें तो जियेलो. शब्द देव जावन आसलो. देव आमचे मदें मनशा रूप घेवन जियेलो. मोगाचेनो हो संभ्रम आमकां एका कुशीन व्हडा संतोशाचें कारण तर आनी एका कुशीन हो संभ्रम आमकां एक जबाबदारी कुशीन बोट दाखयता. ती जबाबदारी कितें म्हूण आज थोडो नियाळचे प्रयत्न करया मोगाचेनो. जर तर आमी ती जबाबदारी सारकी समजली तर मुखल्या वर्साचें क्रिस्मस आमकां आनीक चड संतोश भरचें जातलें. क्रिस्मस मात्र न्ही, हर एक दीस आमकां एक तरासो क्रिस्मस म्हणल्यार बरी भोगतालो. हर एक दीस काळजान तो पळयतना आनंद, संतोश, शांती, समाधान आनी आमच्या जिवनाची सार्थकता, फुलफिलमेंट ऑफ द पर्पस ऑफ गॉड इन आवर लायफ्स तो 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 जिवोवचें तसलो आनंद आमचो तसलो. ते फुडें एक ल्हान गिताद्वारे मोगाचेनो आमच्या मदें सोडोनदार जावन आयिल्ल्या जेजूक, त्या जेजूक आमचे खातीर पाठयल्ल्या देवा बापाक आनी सोडोनदाराची वळख दिल्ल्या पवित्र आत्म्याक आमी जेजूच्या मानाक, जेजूच्या आमच्या मदें मनीस जावन जल्म घेतिल्ल्या ताका मानांनी गीत गावया. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಹಾಸಿದ ಅರಿವೆಯಲ್ಲಿ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಹಾಸಿದ ಅರಿವೆಯಲ್ಲಿ, ಹಾಸಿದ ಅರಿವೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಸದ ಹೊಸ ಕೂಸ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ, ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ. ಗುರು ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದರಲ್ಲೋ ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರಿಗೆಲ್ಲ, ಗುರು ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದರಲ್ಲೋ
ಗುರು ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದರು ಗುರುತನ್ನು ಅರಿಯಿರಿ. ಗುರು ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದರು ಗುರುತನ್ನು ಅರಿಯಿರಿ. ಗುರು ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದರು ನರನ ಉದ್ಧಾರಕ್ಕೆ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ. ಹಾಸಿದ ಅರಿವೆಯಲ್ಲಿ ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ. ಹಾಸಿದ ಅರಿವೆಯಲ್ಲಿ ಹಾಸಿದ ಅರಿವೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಸದ ಹೊಸ ಕೂಸ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಕೂಸ ನೋಡೋಣ बन्नी. मगच्यानो या नाताळाच्या फेस्ताच्या या संदर्भी आम्ही सान पावल रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 9 वाक्य अध्याय 10 वाक्य 14 तावन आम्ही थोडो नियाळ करूया. आणि ताज्या विशयांत तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका ते सतमंतले कशे. आणि ताज्या विशयांत तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका ते सतमंतले कशे. मगच्यानो आज आमी जेजूक सतमंता. जेजू कोण म्हूण आमकां कळीत आसा. जेजूची शिकोवन कितें कळीत आसा. जेजून आमचे खातीर कितें केलां तें कळीत आसा. आनी ताजे ती आमकां कसलो भरवोसो आसा. आनी ताजे ती आमकां कसलें जिवीत आसा हें आमकां कळीत जालां जाल्यार हाका कारण आमी आयकलां. आमकां कोणेंय सांगलें भावार्थांत भावार्थी जिणेंत सांगसो भोव प्रमुख जावन आसा. सांगुल्लो आसल्यान मात्र एकडे भावार्थ उपजाता. सांगसो ना जाल्यार भावार्थ ना. आमच्या गांवांनी सांगसो कोणूच नातिल्ल्या वेळार कोणगी खंयच्याय गांवांत तावन आमच्या गांवाक 400, 500, 300, 200, 100 वर्सां आदीं ह्या सोम्या विशयांत आयकल्ले, सोम्या पातयेल्ले आमच्या गांवाक आयले आनी आमकां तांणी आमी आयकोंक नातिल्ल्या तसले आमच्या लागीं उलयले. आमी आयकोंक नातिल्लें जेजूचें नांव ते आमच्या पुर्वजांक सांगूंक लागले. आमी आयकोंक नातिल्लें देवाचें उतर ते आमच्या पुर्वजां लागीं उलोवंक लागले. आनी तांणी सांगिल्ल्या आयकल्ल्या आमच्या पुर्वजांतय भावार्थ उपजालो. आनी त्या भावार्थाच्या
उब जाल्ल्या भावार्थाच्या कारणा सावन तांणी बावतिस्म घेतलो. ते देव प्रजेंत एक जाली आनी ताजें कारण जावन म्हाका न्हू आज हांव आनी तूं जेजू ताका पाटयल्ल्या बापाक आनी पवित्र आत्म्याक आमी सत मानता. आमी त्या देवाक बाबा म्हूण उलो करता. आमच्या बाबा तो बाप न्ही जावन तो शब्द जावन आसा बाब. आमच्या मांगळुरी कोंकणींत बाबा म्हज्या बाबा आतां डाडा मम्मा म्हणटा पूण बाब आब्बा आप्पा. म्हाका देवाक बाबा म्हूण आमी उलो करूं सकयल्या आयकल्ल्या वरवीं जेजूक सोडवून धरा म्हूण उलो करूं सकयल्या आयकल्ल्या वरवीं पवित्र आत्म्याक हे पवित्र आत्म्याक आयकल्ल्या वरवीं ताजे विशयान तांणी आयकलेंच ना जाल्यार एका दाडा आमकां हें सांगचें आमच्या पुर्वजांच्या सरशेन येवंक नातलें जाल्यार आमकां भावार्थ म्हणसो नातुरलो. जर तर आज आमकां एक देश आसा, एक फिरगत आसा, एक क्रिस्तांव कुटुंब आसा, मोगाचेनो ताच्या फाटल्यान एक कारण आसा आनी तें जावन आसा ताच्या विशयांत सांगचें आसले आयिल्ले आनी सांगिल्ले आयकल्ले आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशे. प्रचार करतलो ना जाल्यार देखून मोगाचेनो हे प्रचार करचे. जायत्या फावटी हे प्रचार करचे तांची सेवा भोव ससारायाची म्हूण आमी घेवचे तसली आसा. प्रचार करतलो म्हळ्यार भोव ससारायेचो. पूण देवाच्या राजाच्या त्या मांडावळेंत प्रचार करतलो भोव गरजेचो. कित्याक म्हळ्यार सगळें जावचें प्रचार करतल्याच्या त्या प्रचारा वरवीं. उडास दवरया सुरवेर कांयच नातल्या त्या संदर्भार देव आपलो शब्द उलय लागलो आनी कांय नातल्या कडेन देवाच्या शब्दा वरवीं कितें कितें रुपीत जावंक आसलें तें सगळें रुपीत जालें. आनी एक प्रचाराक तो प्रचार करतना तो शुभ अर्थ परगटतना उडास दवरया तो तेंत देवाचें उतर कांय नातल्या कडेन कितें आसूंक जाय तें उत्पन्न केल्ल्या देवाचें उतर. तें उतर तो प्रचार शुभ संदेश प्रचार करचो पासरतना देवाच्या मांडावळेंत त्या मनशांत ताच्या कुटुंबांत ताच्या फिरगजींत त्या देजींत ताच्या गांवांत ताच्या देशांत ताणें जिवोवच्या संवसारांत कितें सक्कट जावंक जाय तें सक्कट ताणें प्रचार करच्या त्या देवाच्या उतराच्या प्रभावाक लागून थंयसर घडोवन येता. आज आमी युरोपांत असले व्हडले व्हडले गांव तांची बुदवंतकाय तांची ग्रेस्तकाय तांची प्रगती हे पुराय आमी पळयता. पूण उडास दवरया युरोप एक व्हडलेसो कृशी प्रधान देश जावन आशिल्लो आनी जायती दुबळीकाय थंयसर आसली. थंयसर शिकप नातिल्लें. थंयसर कांय सरी नातिल्लें. थंयसर कठीण मारेकार वशाच्यो पिडा कसल्यो
कोडाची जावं पुरो, आनीकाले मलेरिया तसले जावं पुरो, आनीकाले चिकन पॉक्स, आनीकाले पिडा मोगाच्यानो. आनी तसल्या दडीर दुबळ्या कांयच नाचल्या गांवांनी जेजू क्रिस्ताचे शुभ संदेश प्रचाराक थंयसर वचोन थंयसर ताणें जियों सुरू करता आसतना तांच्या भोंवतणी आशिल्ले सगळे गांव अभिवृद्धी वयर अभिवृद्धी जाले. आज आमचो गांव, आमचे समाज, आमचे हांगासर जर तर आज आमी असली जिणी जियेता उडास धरया, थंयसर सोम्याचे उतार प्रचार करचे तसले थंयसर आयले आनी थंयसर रावंक लागले. आनी खंयसर ते सोम्याचे उतार प्रचार करचे ते जागे ते सगळे अभिवृद्धी वयर अभिवृद्धी जाले. ते अभिवृद्धी जाल्ल्या उपरांत मनीस देवाक विसरलो, अभिवृद्धीचे कारण करता जावन आसल्या देवाक विसरून आसा ती दुसरी गजाल. पूण अभिवृद्धीची पाळां खंयसर आसात. अभिवृद्धीची पाळां शुभ संदेश प्रचाराक आमच्या गांवाक आयिल्ले. आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणी प्रचार करचें कशें? प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय देखून प्रचार करचो धाडलोलो जावन आसा. तो एक देवाचें देण. सो हॅव टू बी व्हेरी रेस्पेक्टफूल. हांव म्हज्या जिणेंत देवाचे उतार प्रचार करचे हर एका मनशाक, तो याजक जावं पुरो, तो लायक जावं पुरो, तो कसलोय जावं पुरो, तो कातोलीक, तो प्रोटेस्टंट, तो पेंटेकॉस्टल कोणीय जावं पुरो मोगाच्यानो, ताका वर्त्या मानान लेखता. ताचे कितले आसकत कयो म्हाका गोत्त आसत जावं पुरो, पूण हांव तांकां वर्त्या मानान लेखता. देवाची सेवा करचो तो कोण तो जावं दी, कोणी तो जावं दी, तो देवाची सेवा करता, देवाची उतराची सेवा करता म्हूण कळिल्लेंच हांव ताका वर्त्या मर्यादेन वर्त्या मानान पळयता. ताजी वैयक्तीक जिणी कसली जावन आसूं पुरो, म्हाका ताज्यो सगळ्यो आसकतकायो गोत्त आसूं पुरो, पूण केदामसर तो देवाक तो ताका प्रगट करच्या आशेन आसा. हांव ताजें उणेंपण पळोवंक वचना. सोमेचे उतार सांगता, प्रवाद्याक प्रवादी म्हूण लेखता, ताका प्रवाद्याचो इनाम लाभतालें. म्हज्या नांवाचें म्हूण सांगलां देखून तुमी ताका एक कोप शेळें उदक दिशात तरी ताजें इनाम चुकचें ना. मोगाच्यानो कित्याक गी म्हळ्यार हो प्रचार करचो म्हणचो तो देवान धाडल्या शिवाय प्रचार करूंक जायना. जायत्या फावटी सांगचें आयकलां, प्रिचींग कोणी करियेत, प्रिचींग कोणी करियेत. हें प्रिचींग करचें, हें देवाचें उतर प्रगट करचें, तितल्या ससाऱ्यान जेवचे तसले मनस्थिती आमकां नाका. म्हज्या वैयक्तीक जिणेंत हांव हें नियम पाळून आयलां. मात्र न्ही, कोणी एकलो देवाचे उतर प्रगट करचो आसा तर तो गरजेंत आसा म्हूण कळटना म्हजो जीव तडपडटा कशी ताका कुमोग करियेत. कितल्या जाणांक आमी कुमोग केल्या करनासाव गुटान करनासाव कितल्या जाणांक, आनी कितल्या जाणांक करची आशा आमकां आसा. मोगाच्यानो कित्याक म्हळ्यार आमी समजूंक जाय हीं उतरां स्पश्ट रितीन.
ताजे विशयान ताणें आयकलेंच ना जाल्यार ताका तें सतमानतलें कशें, आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें, आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणी प्रचार करचेंय कशें. एक सर्गींच्या सक्तीची गरज आसा प्रचार करूंक, शुभ वर्तमान सांगूंक. एक सर्गींच्या सक्तीची गरज आसा. पवित्र पुस्तकांत सांगता, हा कितले विचित्र येणें सुवार्ता हाडून येतल्याचें. कितलें विचित्र तेणें. आमी जायते तें विचित्र, हें विचित्र, आनी त्या विचित्रा विशयान आमी उलयता. पूण कितल्या फावटी आमी ह्या विचित्रा विशयान नियाळ केला. अय्यो, अय्यो, म्हाका एकलो सूप संदेश सांगचे तसलो आसा. अय्यो, म्हज्या लागीं देवाचें उतर उलोवचें तसलो आसा. तो याजक जावं दी, तो कातोलीक जावं दी, तो प्रोटेस्टंट जावं दी, तो पेंटकॉस्टल जावं दी, तो लायक जावं दी, ते सिस्टर जावं दी, तो कोणी जावं दी, कितेंय जावं दी. कितलें विचित्र येणें सुवार्ते हाडून येतल्याचें. पूण सक्तींनी बरे खबरेक पाळो दिलो ना. ते तांकां सोडिल्लें. प्रचाराक कसले काण दितात, कसलें काळीज दितात, कसलें मोण दितात, तांकां सोडिल्लें. पूण निस्वार्थ हाडून येतल्याचें येणें तुज्या जिणेंत, तुज्या कुटुंबाक, तुज्या फिरगजीक, तुज्या देशीक एक आशिर्वाद म्हणचें जावचें तसलें गरजेचें जावन आसा. आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य तें. ही मूळ शिकोवन आमी सगळ्यांनी समजोवंक आसा मोगाच्यान. पूण सगळ्यांनी बरे कृपेक ताळो दिला. कित्याक इजायन सांगिल्ले परी सोरेस्पर आमी परगटले उतार कोणें सतमानतला. तर संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता, आनी क्रिस्त परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकोवंक मेळटा. संदेश म्हळ्यार काय? संदेश म्हळ्यार क्रिस्त परगट करचें. क्रिस्ताक आज क्रिस्त नातले संदेश आमी परगट करनासा. आमचो मोग पळोवन, आमची सेवा पळोवन, आमचे दान धर्म पळोवन सारकें मोग वय, सेवा वय, धन धर्म वय, पूण ताजे मुखार क्रिस्त परगट केलोय गे तुवें. क्रिस्ता परगट केलो गे हांवें. हे वर्ते सवाल देखून हांवें सांगलें, ह्या क्रिस्मसाच्या संदर्भावेळी आमी संतोश पावता आसतना आमचे जबाबदारी दिशेनी इल्लें गमान दिवचें तसलें. मोगाच्यानो आमकां हर एकल्याक एक जबाबदारी आसा. म्हाका, तुमकां, म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक, तुमच्या कुटुंबाक, म्हज्या फिरगजीक, तुमच्या फिरगजीक, म्हज्या दियेजीक, तुमच्या दियेजीक एक व्हडली जबाबदारी आसा. आनी ती जबाबदारी जावन आसा क्रिस्ता परगटचें. जर तर क्रिस्त येणें म्हाका संतोशाचें जालां तर त्या संतोश ते पयल्यान कळचें हांव क्रिस्ताक परगट करूंक कितलो तयार आसा. जर तर क्रिस्ता परगट करचें तसली ती खतखती आशा म्हजे ती येवंक ना, तर म्हाका आज म्हणसर क्रिस्त कोण म्हूण कळीतच ना जाला. आय एम इग्नोरंट अबावट क्रायस्ट. आनी मोगाच्यानो जर तर गोत्तुनांतल्या आमकां आज हो भावार्थ आमकां कोणीगे परगटल्या वरवीं कळ्ळा जाल्यार आमच्या भावारी कोरड आनी कोरड लोक आनीकी हो संदेश तांकां आयकोंक मेळोंक ना. हे संदेश आयकोवचे अवकाश आमी सृश्टीकन दिवंक नात. ही उणेपण म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या समुदायाक, म्हज्या वाड्याक, म्हज्या फिरगजीक, म्हज्या दियेजीक हें उणेपण दोस्तागी.
तांकां शुभ वार्ता आयकोवचे तसले संदर्भ आमी उक्ते करून दिवंक नात. ताज्या विशयांत आमी चिंता करूंक ना. ताज्या विशयांत आमचे प्रयत्न सोलोवंक ना. ही खंत आमकां दोसिना जाल्यार न्हीज जावन आमकां सोडोवनदार कोण म्हूण कळीत ना, सोडवून कितें म्हूण कळीत ना. जर तर हांव सोडवून जोडलोलो जाल्यार म्हजी एकच कतकती आशा, हांवें जोडली सोडवून आया खाली हांवें अनुभव करची न्ही. सोम्यान सांगलें मातेवास शुभ संदेश त्यांत मार्क, लूक, जुआंव धर्मदूताची कृत्या मार्काचे 16व्या अध्यायांत, लुकाचे 24व्या आनी जुआंवाचे 20व्या अध्यायांत आनी धर्मदूताचे कृत्यान 1ल्या अध्यायांत तेच घालें तें. ताका पळयतच सिसांनी ताका नमस्कार केलो. ताचे भितरल्या थोड्यांक दुबाव तवळपणे वचून येतलो. जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वसा आनी समेस्त परजांक शीस करा. कातोलिकांक न्ही. समेस्त परजांक खंय जार आसा हें जेजूचो आदेश. संस्कार संभ्रमूक आदेश दिल्लो येवकरी संभ्रमूक आदेश दिल्लो तो जेजू सांगता. समेस्त परजांची शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदां काळ संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उगडासतो आरा. मोगाचें खंय आसा. जर तर म्हाका हें दोसिना, ही आशा म्हाका दोसिना, ही आशा म्हज्या फिरगजीक दोसिना, ही आशा म्हज्या जेजीक दोसिना, ही आशा म्हज्या लायकपणाक दोशिना, ही आशा म्हज्या याजकपणाक, ही आशा म्हज्या सिस्टरपणाक, ही आशा म्हज्या धार्मीक जिणेक दोशिना, कंतिश्ट करिना. तर सडोनदार कोण म्हूण आमकां समजोंक ना. साल्वासांव कितें म्हूण ना हांवें अनुभव करूं ना आनेकल्याक त्या साल्वासावाच्या त्या ध्यानाक हाडचें आसलें. मोगाचें न्हू. खंय आसा समुदाय जावन आमचें मागणें ह्या कारणाक. कितल्या फावटी आमच्या वाड्याच्या समुदायांत हाच्या विशयान चिंतन चल्लां. कितल्या फावटी आमच्या फिरगज्यांनी, आमच्या कोवळीक मंडळींनी हाच्या विशयान चिंतन चल्लां. कितल्या फावटी आमच्या याजकाच्या सभांनी हाच्या विशयान चिंतन चल्लां. कितले आमी हाच्या विशयान तकली करशिल्या, तकली दडयल्या, कितले मागणें केलां, कितले आशेल्या, कितले ताणेल्या, कितले आवंडेल्या. मोगाचें एका काळार आमचे जरशीन हो सूप संदेश येवंक नातलो जाल्यार हांव आज जेजूचो जावन नासतो. हे क्रिसमस म्हजें न्ही जावन आसतें. हो जेजू म्हजो न्ही जावन आसचो. ह्या पातकाच्या बॉक्सांनी म्हजें न्ही जावन आसतें. हें साल्वासांव म्हजें न्ही जावन आसचें. हें पवित्र आत्म्याचें जिवीत म्हजें न्ही जावन आसतें. जर तर हें जालां जाल्यार हाका एकच कारण शुभ संदेश प्रचार केल्ले. रोमाकारांक बरयल्ले अध्याय 9 सां पावल होसेया प्रवादीच्या पुस्तकांत बरोवन आसा. तो उगडास करून आमकां परतें सांगता. म्हजो लोक न्हय आसल्याक म्हजो लोक म्हूण हांव आपयतलो आनी हांव मोग करिना ती तांकां
म्हज्या मोगा म्हणून हांव उलो करतलो. हें कशें जावचें? हें कशें जावचें? म्हजो लोक न्हय आसल्यार म्हजो लोक म्हणून हांव आपयतलों आनी हांव मोग करिना तिका म्हज्या मोगा म्हूण हांव उलो करतलों. कशें जावचें? हें जावचें केदाळा सूप संदेश प्रगट जाता. केदाळा सूप संदेश प्रगट करची. आनी काल सूप संदेश जेजू क्रिस्त सूप संदेश. सेवा सूप संदेश न्ही. आमी काले पिरकी उलोवन आसा. सेवा खाली क्रिस्तांवांच्यांनी मात्र करची न्ही. मोग खाली क्रिस्तांवांच्यांनी मात्र करचो न्ही. दान धर्म खाली क्रिस्तांवांच्यांनी मात्र करचें न्ही. सूप संदेश जावन आसा जेजू क्रिस्त. सूप संदेश जावन आसा जेजू क्रिस्त थंय पातकाच्या बॉक्सांनी. सूप संदेश जावन आसा जेजू क्रिस्त थंय देवाक आब्बा म्हूण जेजू क्रिस्त थंय. जर तर जेजू क्रिस्त थंय ना तर देवाक आब्बा म्हूण उलोवचें तें भाग ना मोगाच्यानो. जेजू क्रिस्त थंय सासणीक जिवीत. जेजू क्रिस्त थंय सासणीक जिविताची खात्री. जेजू क्रिस्त थंय. जेजू क्रिस्ताक ह्या खंयच्याय काड तो सूप संदेश न्हय. म्हजो लोक न्हय आसल्यार म्हजो लोक म्हणून हांव आपयतलों आनी हांव मोग करिना तिका म्हज्या मोगा म्हणून हांव उलो करतलों. आनी तुमी म्हजो लोक न्हय म्हणून तांकां सांगलेले स्वतरेच जिवान देवाची भुरगीं ह्या नांवान तांकां आपयतले. म्हजी न्हय म्हणल्या कडेन जिवान देवाची भुरगीं जावचें कशें? हें जावचें खाली सूप संदेश प्रगट जाल्यार मात. देखून मोगाचेनो म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या वाड्याक म्हज्या फिरगजीक म्हज्या जेजीक जर तर वो हांव क्रिस्तांव म्हजें क्रिस्तांव कुटुंब म्हजें क्रिस्तांव फिरगज म्हजी क्रिस्तांव जेजीस वय जाल्यार ही थान बूक नातिल्ली. हें सोपण जारी करचें थान बूक नातिल्लें. क्रिस्तांवपण न्हय. ही सर्गाची आशा. हें सर्गाचें सपन. हे सर्गाचो अजेंडा म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या फिरगजीक म्हज्या जेजीक सभेक this is an agenda prepared, written, sanctioned by God. And we primarily exist. आमी मूलभूत जावन ह्या कारणाक आसचे हे फिरगे समुदाय जावन सर्गाची ही आशा पूर्ण जावच्याक वैयक्तीक तरान म्हाका ही खंत दसूंक जाय. मोगाचेनो हर एक दीस म्हाका ही खंत दसता. जायते फावटी हांव रडटा ह्या विशयांत. सोम्या कसली जिणी जिवन आसा हांव. म्हज्या तोंड हो सूप संदेश परिणामकारी तरान भावनांनी
म्हजे तावन तूं आनेकल्याचे जिणे वसोंक ना न्ही की म्हजे मारिफात ती तुका वळखना न्ही की हांव आसुनी नातरल्या बरी जालो न्ही की हे म्हजे वैयक्तीक आमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार ही खंत साहित्यपोटी हे कुटुंब जावन आमी आमच्यानी हें जालें ना न्ही की आमी पोतलूंक ना न्ही की आमी त्या सक्ते ना न्ही की बरोवंक ना न्ही की आमी आनीक आमच्यात रक्तमासाचेत जिनियेंत संवसारी जिनियेंत आसाव न्ही की सर्गींची आशा देवाचें सपन ते जारी जावच्या विशयांत आमचे प्रयत्न कांय न्ही आनी ते कांय जाल्यार इतले उणे कुसकुटाचे जाले न्ही की फिरगेच्या विशयांत जेच्या विशयांत हांव उलयना म्हाकाच्यान तें आमकां सोडुल्लें आमच्या कोळी मंडळींक आमच्या विगारांक आमच्या बिस्पांक बिस्पाच्या मंडळींक कावन्सील ऑफ प्रिस्ट आनी आर वी रियली bothered about this? Does it disturb us? जायते फावटी आमी हें करूं ना म्हणलें तो आमचो संतोश जाला न्ही की ते पुरे करचे पेंटेकॉस्टलाचे आमी कातोलीक तशें करना तोच आमचो संतोश जाला न्ही की म्हाकाच्यान जर तर आज हांव सोडवंदराचो जल्माचो दिवास म्हूण आचरण करता जाल्यार ताका कारण म्हाका हांवें आयकल्ले शुभ संदेश ना तर आज हांव नेकेत्रांचो लायट पळोवन गर्दने गोट्यांच्यो मुर्ती पळोवन क्रिस्मसाचे कुसवाराचे स्वीटनेस पळोवन नवे नवे मुस्तकी आनी डिस्कावंटां पळोवन तें क्रिस्मस जावन आसतालें आमचें भायल्या संवसाराक कितें क्रिस्मस आसा तें सांताक्लॉज जर तर आज म्हाका आनी तुका हो जेजूचो जल्मा दीस म्हूण जर तर त्या सोडवंदराक वचून आराधन करता ताचे लागीं संबंद दवरता त्या सोडवणेचो अर्थ समजता हांव नियाळटा हांव देवाक अर्गां दिता हांव ताका एक कारण जावन आसा आयकल्लो शुभ संदेश आनी आमची हर एक फिरगस हर एक वाडो हर एक कुटुंब हर एक जेजीस हर एक व्यक्ती म्हजे धांवन आयकोवच्यो वाटो त्या विशयांत आमचे कामान गमनार जावन सोडूंक जाय खंत दसूंक जाय निराशा येवंक जाय आशेन भरलें काळीज जावंक जाय भरोशाचें काळीज जावंक जाय वत्त म्हज्या जिणेचो शेवट द सिंगुलर पर्पज ऑफ माय एक्झिस्टन्स म्हणचेच असलें जावंक जाय हें सगळें जावंक पळयतात आमची मोत सोडोवन दी पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन आमची मोत सोडोवन दी आमची मिसां आमची रितीऱ्यो आमचे शर्मांव आमची देवास्पनां ह्या दिशेन आमकां प्रेरण करून दीत देवान आमचे वयर कालें सपोन दवरलां त्या सपना विशयान ध्यान करता तसरी ते मोत पळयतात पळय आमकां दिवन दी म्हूण मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें रास आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी दिसपट्टो ग्रास आनी आमी आमकां सुकयल्या बक्षितां तशें आमचे पातकां बोगस ताळण्यान पडोवन दिनाका सरवटांतले आमकां निवार नामान म्हजे कृपेन बरयले येसू तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैवान सदैव फळ तुजे कुसो जेसू
भगवंती मुरये जेजू क्रिस्ता सोडूंदराच्या माये विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तो सुद्धा आनी सुद्दां चलता आमेन. जय क्रिस्त. आमकां समेस्तांक जेजू ताच्या विस्तार आशिर्वादांनी बरो आमेन.